एक फूल पळयतना तितलो संतोष जाता. 10 lakhs फुलां ह्या सेंटर पीसाक करूंक केल्यान म्हळ्यार माय गॉड. हाय, वेलकम बॅक. एअरलायन्सांत पॉटबोन खावन आमी गेल्या रंगाळ मसल्यो आनी फुलां पळोवंक. कबन पार्कांत आफ्टरनून टायमार पावल्या, बट स्टील हांगा मस्त लोक आसा. हांगा बोटिंग आसा, टॉय ट्रेनाची वेवस्था आनी पर आसा. वडांक कितें ट्राय करिये टॉय ट्रेन. लायब्ररी पळोवंक मेळटा, सेंट्रल लायब्ररी. मागीर हायकोर्टाचे अनेक अँगल दिसता. ह्या पार्कान मस्त व्हडलें पार्क आहे. निशिलान पुऱ्या कुशीन पार्क दिसता. बट आमी आतां एक्सप्लोर करूंक येता इंडियाचे सेकंड लार्जेस्ट एक्वेरियम, नम्मा एक्वेरियम. फायनली 10-15 मिनटां हांगा पुरा पोस्टमॉर्टम करून फायनली समजले खंयचे कडेन काय आसा म्हणून. आमी आतां आसा वो हांगा कबन पार्क आसा येदे व्हडलें. सो हांगा आमी हांगा आसा. हायकोर्टाचे व्यू जाय जाल्यार किशेला कुशीन दिसता. ताच्या उपरांत तुमकां सेंट्रल लायब्ररी जाय जाल्यार किशेला कुशीन आसा, पळय केदो व्हडलें पार्क. ताच्या उपरांत भुरग्यांचे पार्क हांगा आसा. गव्हर्मेंट म्युझियम हांगा आसा. मागीर आमकां वचूंक आसचें हांगा खंय गोतें नम्मा एक्वेरियम. आत्तां पळयलें खंय गेला हांगा. 1 मिनिटाचें वॉकिंग डिस्टन्स हांगा दाखयताले, 1 मिनिट म्हणून. आतां आमी भितर वचूंक टिकेट दिवंक आसा. सो टिकेट पुरा काडून आनी भितर या. वीक डेज आर किड्सांक फ्री. आमकां 95 रुपीज. हे 3 इशीन घे. हांगा आसा मरीन फिश टनल. सो ह्या टनला भितर आतां आमी या. नम्मा अक्वेरियम ओपन जाल्लें 1983 इसवेंत. ते दाळा हे टनल नातल्लें. हे 2024चे रेनोवेशन उपरांत आसा. आमकां वॉक थ्रू अंडर वॉटर एक्सपिरियन्स मेळटा असले कर्नाटकांत फर्स्ट म्हणटात. हांव फुल एक्साइटमेंटार. आनी की टनल लंबा टनल खंय स्टार्ट जालें थंय थंड, बट क्यूट आसलें. धाकटें टनल, एक इतलें टनल इन इट, इतलें एंट्री जाल्ल्या कडेच एक्झिट. हे गव्हर्मेंटान फर्स्ट स्टार्ट केल्लें. ते दाळा हातून फ्रेश वॉटर मासल्यो म्हळ्यार उण्या मिठाच्या उदकांत जिवच्यो मासल्यो मात्र आसल्यो. सोमा मेंटेनन्स करिनातले वरवीं मागीर तांणी पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप केलें आनी सगळें रेनोवेट करून 2024 इसवेंत रिओपन केलें. ताचे उपरांत हांगाचे बिल्डींग, लायटिंग्स इम्प्रूव जालां. दर्यांत वा चड मिठाच्या उदकांत आसच्यो मासल्यो, इम्पोर्ट केल्ल्यो मासल्यो, रेर डेकोरेटीव आसल्यो मासल्यो अशें 300च्या की चड टायपाच्यो मासल्यो आसात. आनी ताचे तेकीत तांणी ल्हान ल्हान टँक्स करून जाय जाल्लीं जडांय दवरल्यांत. अशें 350च्या की चड उदकांत जिवची जडांय पळोवंक मेळटात. अशें विभिन्न रंग आनी रुपाच्यो मासल्यो आनी जडां पळोवंक मेळ्ळें. देखून थंय फॉल्ट मूव जायना. सो क्यूट. ही जावन आसा रेड इयर्ड टर्टल. टर्टल इल्ले ल्हान आनी सॉफ्ट. ती सडावत उदकांत आसतात आनी उदकांतली जडां, इन्सेक्ट्स आनी मासल्यो खातात. ये झिब्रा, ये जिराफ दिसता. ये जिराफ. आता कंचांतले एक जिराफ उरले काल. तुमकां गोत्ता जाल्यार कॉमेंट सेक्शनार सांगा म्हाका. फर्स्ट फ्लोरांत आनी की चड कलरफूल मासल्यो पळोवंक मेळ्ळ्यो. इतल्यो मासल्यो की हांची नांवां उगडास दवरूंक इल्लें कश्ट. रेनोवेट केल्या उपरांत बरें मेंटेन केलां. टँक वॉटर क्लीन आसा. मासल्यो आनी झाडां हेल्थी दिसतात. काफ्तान ड्रेस नो विच इज कॉल्ड. ठीक आहे, तू म्हाका पळयताय गे. तू म्हाका पळयताय अरे. They look like hen ने. चोब्बी hen. चोब्बी hen. पुरा अंगात आयली. अजो खावचें बोळ्यार खावचें. आमी खावचें म्हणचें तर नाही दिसता. Look at अयो. Oh no, I wish I could touch them. Look at it. तुम्ही कितले गुंड आहात. ही मासल्यांक खाण म्हळ्यार इतलें लायक गे. आमी खाण म्हण चिंतन हांगा रावल्यार हांगा रावून येतात. आले इशीन गेल्यार इशीन रावून येतात. भुरग्यांक आनी मासल्यो लायक करतल्यांक हो जागो मस्त लायक जातलो.
कब्बन पाकांतले नम्म अक्वेरियम एक्सप्लोर केला उपरांत अनेक पाकाक या म्हणून मन जालें. आतां आमी पावल्या लालबाग गार्डन्स आनी हांगा आज जावन स्टार्ट जाला तांचे फ्लोरल शो. वर्साक 2 पटी आसता, एक रिपब्लीक डेक, एक इंडिपेंडन्स डेक. आमी 16 जानेवारीक हांगा आसा, सो 16 आनी 27 जानेवारी मिसर हांगा हे फ्लोरल शो आसा. हे 27th शो तांचे. आनी हांगा ह्या पटीन डेडिकेट केला वाल्मिकीक. आनी वाल्मिकी कोण म्हळ्यार रामायणाचो ऑथर. आतां आमकां दिसता फ्लोरल क्लॉक. मेन गेटीतून आमी आयला, सो आमकां नॉर्थ गेट. म्हज्या फोनार आतां जाल्यार 3:37, सो एक्झॅक्टली थंय दाखयता 3:40 शे बरी दाखयता. आनी नॉट बॅड न्ही. ये फुलांचें वॉच. बॅम्बू आनी पळयतना म्हाका निसर्गधामा, कावेरी निसर्गधामाचो उडास येता. ते कुशालनगरचे व्हिडिओंत आसा. तुमकां चडीक जाणवाय जाय जाल्यार तो व्हिडिओ पळया. ही फुलां पळोवंक कितली सुबीत आसात. व्हायट, लायट पिंक, डार्क पिंक आनी पुरा. भायर तितले सुबीत दिसतात जाल्यार तर भितर फ्लोरल शोन कितली सुबीत आसतलीं फुलां. आमी पावल्या लालबागाचे ग्लास हाऊस. चिंती नासतना बऱ्यो संगती जातात. एक्चुअली हे आमचे लिस्टेड नासले काली लालबागाक येवन ग्लास हाऊस येवन ते व्यू करया म्हूण. बट न्यूज पळयतना म्हाका कळ्ळें की 16th जावन शो जाता. फाल्यां सकाळीं आमकां सुटोवंक आनी आज आमी लकी की आमकां हें पळोवंक मेळ्ळें. कशें तुमचो सपोर्ट वेलिटास युनिवर्साक दिवनूच आसात तशें आनी कितें दियात. आनी हातून कोणें सबस्क्रायब करूं ना पळय तांणी सबस्क्रायब बटन दाबा. थँक्स. हे सेंटरार काल्या पुरा तांणी केलां पळय हें पोर्शन, सेंटर पोर्शन 10 lakhs झाडां यूज जाल्यान के फुलांची. ऑलमोस्ट 25 लाख फुलां यूज करून श्री वाल्मिकीची जिणी आनी तांणी बरयले रामायणाचे थोडे इम्पॉर्टंट एपिसोड्स दाखोवचे प्रयत्न केला. आमकां आमच्या फुलां सांगात आमचें नण जावन आसा. तांकां स्प्रे पडटा ना, आमकां स्प्रे पडना. शावर वयर स्प्रे पडनात. स्प्रिंकलर पायप्स घाल्यात. एक फूल पळयतना तितलो संतोष जाता. 10 lakhs फुलां ह्या सेंटर पीसाक करूंक केल्यान म्हळ्यार माय गॉड सुबीत सुबीत. हांगा कवी कुवेंपूची मुर्ती पळोवंक मेळ्ळी. काले लिंक आसा म्हूण सोदतना कळ्ळें की हांच्या श्री रामायण दर्शनम म्हणल्या बुकांत हांणी सगळें रामायण कविता रुपी बरयलां खंय. हांगा इतलीं फुलां आसलीं की हर एक फूल एक ना एक रितीर सुबीत आसलें. बट हर एक फुलां फाटल्यान बसून ताची ब्युटी एडमायर करूचे तितलो वेळ नातलो. लास्ट भायर येताना पुरा फुलां ॲज अ ग्रूप पळोवचें सोडना. एक इंडिविज्युअल फूल पळयतना बगलें की हर एक फूल एकेका रितीन सुबीत आसा. आनी कितले लायफ आसा तातूंत, कितले सोबीत दिसतात पळय. आमच्या गार्डनांनी एक फूल जाताना आमी इतले एक्सायटेड जाता. तर इतले लाख फुलां आसा म्हणटाना कितले खुशी जायनाका. बट ते आमी एक ग्रूप बरीच पळोवन सोडले. एक लाख व्हॅल्यू दिवना आमी. मागीर भायर येताना रियलायज जालें की हर एक फूल ताचे इतल्याक सोबीत आसा, ताका लायफ आसा. आनी कशें आमी मनशाय इंडिविज्युअल युनीक आसा आनी सोबीत आसा. आमी पाटी हॉटेलाक भायर सरता. ताचे उपरांत आमी प्लॅन करता की हाचे उपरांत काले करचें म्हणून. ते दोन आमी इल्लेशें थंड कोकोनट उदक पियेता.